एसटी समाजाक पॉलिटिकल रिझर्वेशन मेळोवन दिवपाक हाचे आदी जाल्ली आंदोलनां राजकी सुवार्था खातीरच आसली। केपेचे आदिवासी संघटनेन आरोप केला। 2027च्या पयलीं सगळ्यो फॉर्मेलिटीज जावन गोंयांतल्या एसटी समाजाक रिझर्वेशन मेळपाकच जाय। आमी वेचून दिल्ले आमचे लोकप्रतिनिधी विधानसभेत पावतले अशी आस्तय ताणें उक्तायल्या। केपे 18 आनी 19 कोपेल भाटान ट्रायबल फेस्टिवल जावपाचें आसा। पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकार हजेरी लायतलो। पार्लमेंटान आदिवासींच्या पॉलिटिकल रिझर्वेशनाचेर बिल टेबल केला, पूण अजून पास जावपाचें आसा। सरकारान हाचे आदी उतरां दिवन नेगार गेले। आतांय फुडल्यो हालचाली जावपाच्योच आसात। ताका घेवन केपेचे आदिवासी संघटनेन दुबाव उक्तायला। सरकार डेडलायन दिवपाक शकना जाल्यार आमच्या फुडाऱ्यांनी राजीनामो दिवचो अशेंय तांचें म्हणणें। रिझर्वेशन आता 2003 आमी एसटी म्हणून डिक्लेअर केले आणि जी सरकार सत्तेर आयली ताणें आमकां खूब आश्वासन दिली। इवन 2011 बाळ्ळे एज्युकेशन जालें, ते उपरांत बीजेपी सरकार सत्तेर आयलें आनी आमकां दिता म्हणून सगळ्यांक फुटिल्ले आसात। आतां ह्या वर्साक आतां सद्याक ह्या मुद्द्याचेर पार्लमेंटाक बील पास केला, बील टेबल केला, ते पास जावचें आसा। डिबेट तेजेर डिबेट चालू आशिल्ली आनी ती खंय मध्ये बंद पडली। तर आमी अपेक्षा धरतात की सरकारा कडच्यान 2027 पयलीं तरी सगळे फॉर्मेलिटी जावन आमकां रिझर्वेशन एसटी लोकांक रिझर्वेशन मेळटलें आनी आमी निवडून दिल्ले रिझर्व पोस्टा वयल्यान निवडून दिल्ले प्रतिनिधी आमच्या गोवा असेंब्लीत पावतले अशी आमी आश बाळगितात। वर्सा वर्स सेम एश्युरन्स दितात म्हळ्यार काय जायना। सो आतां आमी हे पावटी तरी वी आर एक्सपेक्ट पॉझिटिव्ह आसात, कित्याक आमचे मिशन रिझर्वेशनान हो मुद्दो तडे लावन धरलो। मागीर ते उपरांत आमी दिल्ली गेले, मागीर ते उपरांत पार्लमेंटान इशू आयलो आनी सीएमान बी आपूण एश्युरन्स दिल्ले आसा की खंयचे परिस्थितींत गोंयच्या आदिवासी लोकांक 2027 रिझर्वेशन मेळटली म्हणून। आनी जर 27 जालें जाल्यार मागीर तेमकां दे हॅव टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस एट द टायम ऑफ इलेक्शन। सी कोणाक वन कॅनॉट चीट ऑल द पीपल ऑल द टायम। आतां तुमकां समज दिसतात की आमकां सदां फुडें वतातली म्हणून जाल्यार दे आर मेकिंग अ ब्लंडर। सी आतां 2011 जेन्ना बाळ्ळे आंदोलन जाल्लें तातूंत एक डिमांड आशिल्लो की रिझर्वेशनाचो। आतां 2012 बीजेपी सरकार सत्तेर आयली आनी जे लोकांनी आंदोलन केल्लें वा जे लोकांनी आंदोलन लीड केल्लें ते लोक मिनिस्टर जाले, कांय लोक निवडून आयले। आतां खऱ्यानच ह्या लोकांक समज रिझर्वेशनाचें पडत गेल्ले वा खऱ्यानच हे लोक समज ट्रायबल्सांक लॉयल आशिल्ले जाल्यार तो मुद्दो तेन्ना लावन धरता आशिल्ले, पूण लावन धरलो ना। म्हणटकीच अशें दिसून येता की जी एज्युकेशन पळय केल्ली ती स्वार्था खातीर, समाजा खातीर न्ही। आनी खऱ्यानच ह्या लोकांक समज रिझर्वेशनाचो समाजा पडून गेल्ले आसा ह्या मुद्द्याचेर ताणें सरकाराक धारी धरचो, नाल्यार ताणें जे पोस्ट जे होल्ड करतात मिनिस्टर जावं आनी कितें जे पोस्ट होल्ड करतात तितल्यान रिजायन जावचे। सरकार समज डेडलायन दिली सरकाराक आनी ताणें खऱ्यानच समाजा पडले गेल्ले जाल्यार रिजायन दिवचे आनी सरकारा मागीर जाग घेतली। आनी आमचे कितलेशे लिडर्स आपूण व्हडले म्हणून मंत्री संत्री जाले, पूण तेंचे कडल्यान समाजा खातीर फावते भाशेन काम जालें ना। आनी तेका लागून सरकार हेजो फायदो घेता आनी म्हणटा की तेंचेच लिडर आमचे मदें आसा पूण ते पासून एक शब्द काडना मरे, असो सरकाराचो एक विचार जाता। आनी तेका लागून आमची जी कम्युनिटीचें काम आसा, आमचो जो अधिकार आसा, जो फंडमेंटल रायट आमकां मेळपाचो आसा तो इल्लो फाटी पडत आसा। इतले खातीर की सरकाराच्या होऊन आमचे जे लिडर्स आसा तेंची चड चूक आसा आनी तेकाच लागून आमचे आज पासून हे रिझर्वेशन म्हणटा जालें ना। कित्याक की स्वता खातीर स्वार्था खातीर आंदोलन केली, मागणी केली, पूण जेन्ना आपापल्या पोस्ट मेळ्ळे थंय आपापल्या तिकेटी मेळ्ळ्यो इतल्या खातीर हे समाजाचे काही लोक आसता काम करता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, जवाहर बर्वे आनी मुझैफ शेख।